कांय दीस आदीं आमी एक इशू हायलायट केल्लो आनी तो इशू म्हणल्यार जॉब दिवपाचो रॅकेट ONGC जे आसा बेतूल थंय जॉब्स आसा म्हूण एडवर्टिजमेंट येता आनी हे एडवर्टिजमेंट एक म्हयनो मायज जालो चालू आसा आनी आमी तो हायलायट केल्लो कित्याक कितलेशे भुरग्यांचे पयशे गेल्ले आहा तातूंत कित्याक हे एडवर्टिजमेंट चोवन आमचे जे अनएम्प्लॉयड यूथ आहाय ते एप्लाय करता CV धाडटा आनी इमिजिएटली मागीर तांकां पयशे भरपा लायता 2150 मागीर सेकंड 5750 मागीर 9500 मागीर 13500 हे भाशेन वेगवेगळे एमावंट्साचे तांकां पयशे भरपा लायता फॉर डिफरंट पर्पज अपॉयंटमेंट लेटर सुद्दां धाडटा सामके ONGCचे लेटर हेडाचेर बी आनी जो अनसस्पेक्टींग यूथ आसा कित्याक आज करप्शन इतलें वाडलें आहा की तुका गव्हर्मेंटात जॉब मेळटा जाल्यार लाखान रुपया लागता 5 लाख 10 लाख ताजे हिशोब ना सो लोकांक कितें दिसता आमचे जे भुरग्यांक जे इतले डेस्परेट आसा कित्याक अनएम्प्लॉयमेंट वाडलें आहा आख्खे गोंया प्लस इंडियाकूय बी सांगपा म्हणल्यार आनीक ते बाबडे विथआउट नोईंग इनोसंटली ते एप्लाय करतात आनी ते टायम टू टायम जे इन्स्टॉलमेंट ते भरपा लायतात ते बाबडे धाडटात पयशे कन्सिडरींग दॅट इट इज जेन्युइन म्हण कित्याक क्लॅसिफायड एडवर्टिजमेंट्स येता आनीक जेन्ना आमी हो हायलायट केल्लो आमी एक्सपेक्ट करताले की ONGC जावं ऑर इवन पुलीस जावं हाजेर कितें तरी एक्शन घेतलें म्हण पूण चोवपाक गेले जाल्यार आजून पासून एड्स येता काल एक मराठी डेलीचे येयला आज एक मराठी डेलीचे येयला सेम एडवर्टिजमेंट फक्त ईमेल एड्रेस चेंज केल्लो आसा एक फावट पूण टेलिफोन नंबर मोबायल नंबर दोन जे मोबायल नंबर दिल्ले आहा ते सेम आसा तेजेर कांयच चेंजीस ना सो इतले सुमार तांकां फ्री हँड दिल्ले आसा आमच्या ऑथॉरिटीन खंयच तांकां ब्लॉक करपाक सोदना जाल्यार कितें सुमार कसलें सरकार चलता आनी कसलें एडमिनिस्ट्रेशन चलता आमकां कांय समजना म्हळ्यार अशें दिसता की गव्हर्मेंटाक जाय की अनएम्प्लॉय यूथ जे आहा आनीकूय फोंडा पडयल्ले वो आमचें सामकें एक डिसहार्टनिंग हें आसा सांगपा म्हळ्यार अनएम्प्लॉयमेंट इतलें वाडलें आहा इतले लो भुरगीं सांगपा म्हळ्यार अनएम्प्लॉयड आशिल्ल्या कारणान जॉब सोदता डेस्परेटली दीस रात ते पेपर पळयता खंयच्यान जॉब्स आसा खंय आपणाक नोकरी मेळटली आनी असले जेन्ना येता क्लॅसिफायड एडवर्टिजमेंट्स येता ते बाबडे एप्लाय करता आनी फसतात हांव सेकंडली हांव इवन अपील करता जे न्यूज पेपर्स आसा लोकल न्यूज पेपर्स जावं ताणें मातशें हाजेर सादूर रावचें आनी असले एड्स जे ONGC जॉब्स आसा हे फेक मागता तेंचे लागीं की हे एड घेवची न्ही आनी पब्लिशूय करची न्ही आनी सपोज तुमकां तें इन्फॉर्मेशन आहा हे एडवर्टिजमेंट कोण घालता जाल्यार तुमी मातशें पुलिसाक कळोवचें सो दॅट हे जे कल्प्रिट्स आहा ते खंय तरी सांपडपा खातीर कित्याक आमचे गोंयकाराचे आमचे भुरग्यांचे आनी तांचे आवय बापायचे पयशे अननेसेसरी हे वयता वगडायतात आनी स्कॅम जावन पडटा ते मागता आमच्या ऑथॉरिटींतले मातशे दोळे उगडा आनी मातशें हाजेर कितें तरी एक्शन घेया